आनी जोरी म्हजें कालीज नितळ ना, आयज म्हजें कालीज हांव नितळ करूंक जाता, 100% शुअर. कशें? पयले सुवातेर कुमसार जावन. कुमसार जावन हांव म्हजें जिवीत बदलूंक जाता, म्हजें कालीज हांव नितळ करूंक जाता, देवाक म्हजी पातकां सांगून. आनी जेन्ना हांव म्हजी पातकां देवाक सांगता, देव केन्नाच जज करिना. He never judges. पूण तो आमकां दया आनी काकलूत दाखयता आनी तीच दया आनी काकलूत आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक फावो. दुसरे सुवातेर प्रायश्चीत करून, बाय डुईंग पेनन्स. आनी शेकी मागणें करूंक, स्वता पासत न्हय पूण दुसऱ्या पासत, जी कोणाक हांवें दुखयला, जी कोणाक हांवें वायट केला, वायट उतरां उलयला, त्या लोकांक मागणें करूंक. तर आयज आमी आमकांच विचारुया, म्हज्या जिवितांत म्हाका कितें मेलो करता? What makes me defile? वायट जिवीत, वायट चिंतनां, वायट उतरां, म्हजें फोटिंगपणाचें जिवीत वो खोटेपणाचें जिवीत वो बॅड हॅबिट्स? आनी शेकी म्हजें ट्रेजर खंय आसा? Where is my treasure? आयच्या शुवर्तमानान, आयच्या न्हू बट शुवर्तमानान बरयलेलें आसा, जें खंय तुजें ट्रेजर आसा थंय तुजें कालीज आसा. Where is your treasure, there lies your heart.